cha chimita mahavaita se ni suka sumya tu che buta divo mo cha meta amrit mo cha chimita mahavaita se ni suka sumya tu so barvaso Dusha jini exam nasasno Duchi vutra sadai kata Arka sumya tu kahambita Sumya tu so barvaso Dusha jini exam nasasno Duchi vutra sadai kata Sumya tuka handita Pires kun sale Mone vulon klakle Sumya tusha butra Tonte salon thamle Daryo tan salo Mele se jim sale Sumya tusha butra Samsar basav salo Sumya tumu so barvaso Musha jini ek samna sasro Shivutra sadai kata Arka sumya tu kahandita Sumya tu muso barvaso Musha jini samna sasro Tu shivutra sadai kata Arka sumya tu kahandita Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argantuka Bapa. Argantuka Bapa. Argantuka Putra. Argantuka Putra. Argantuka Pavitratmya. Argantuka Pavitratmya. Praise the Lord. Praise the Lord. Bapa cha hadir pananta silya. Tumka sarvank jesu cha navan au yo karman ta stana deo pro dis tase aashirvad dis tase kurpal dis tumcha khatir magta ani aicha disa ami soro sangata melo nasta stana amka एकमेका मारी पातस थोडी जाणवाई आमकां आशार पाशार करचो बरो अवकाश मेळटा ह्या संदर्भाक अनुसार जावन आमी जैतें पुरो समजून काडूंक आमी प्रयत्न करना आसो तर मगच्यान आमचो प्रकाश बाब आतां आमच्या सांगात आसा आमकां कितें ताज्या जाणवायचे विशयी आमच्या कडेन वांटूंक आनी तशें आमी ताका आयकून समजून घेवन आमची थोडी आमच्या थंय नाचल्ले नेणा आसले विशय आमच्या जाणवाय नातले विशय ती आमी जाणा जावच्या खातीर आमकां हो एक अवकाश तशें प्रकाश बाब देव बरो दीस तुका आनी जेजूच्या नांवान तुका हांव येवकार म्हणटा आनी आयच्या दिसा विक्षाका खातीर आनी म्हज्या खातीर देवाच्या भुरग्यां खातीर आमच्या इश्टां खातीर आमच्या संगत्यां खातीर तुज्या सायडीन तावन तूं एक निस्वार्थपणान कितें बरें चिंता तुजें तुवें दवर न्हू तूं आयलाय तूं कितें दिवंक अपेक्षिताय आतां हो एक बरो अवकाश तुवें जोडचो आनी हो संदर्भ आतां तुजो जावन आसा स्वागत तुमकां ब्रदर आनी तशेंच देव बरो दीस दिवं तुकाय देव बरो दीस कालच्या आनी परच्या दिसा आमी गर्भांच्या विशयांत म्हळ्यार कशें घर बांदयेत ह्या संवसारांत गर्भांच्या म्हणच्या आमचे कुडी विशयांत त्या विशयांत आनी आमी कालच्या आनी परच्यांत वचपांत आमी आयकल्लें जावन आसा पृथ्वी म्हजी पायसन भूमी म्हजी पायसन पृथ्वी म्हजी सियासन ना ना आकाश म्हजी सियासन पृथ्वी म्हजी पायसन तर ताचे सविस्तार आमकां मेळूं ना थोडी मयत आमकां मेळ्ळी कालच्या आनी परच्या दिसा आज आमकां सविस्तार एक मयत दिल्यार आमच्या वीक्षकांक आनी आमकां बरें ब्रदराच्या विशयांत तुमी कितें म्हणटात वय वय अळे कालच्या दिसा आमी एक बरो एक धकलो दिवं आनी नीज धकलो तो जल्ली जल्ली विशय वय आमी एक आमी खंयसर कशें कशें कोणा कोणा सुख आदारता त्या सुखे कशें पदकां जातात आमी चिंतता काली
कुटुंबा भितर आमी एकामेकाक कितेंय सूख आदार न या सूख किंवा पथकां करता तरी तेंत आमच्या खातीर देवा बापाच्या कुशेविरो ते अडखळाय म्हणून आमच्या जिवितात ना ते आमच्या शेजाऱ्यांतय आसा आमच्या वाड्यांतय आसा आमच्या बिरगस घरांतय आसा आमच्या आमच्या खास घरच्या कुटुंबां शिवाय भायर आमचे कोणी कुटुंबां सांगले हर एकल्या थंय जाता आनी तशेंच आमी गेल्ल्या कडेन हर एक खंय वेच्या कडेन येवच्या कडेन हर एक कडेन जाता त्या शिवाय कितें पुरो देवान रचलेली रचना आसा जीव ही रचना आसा ताच्या थंय आमी कितेंय सूख आदरता या सूख करता अनैतीक रितीन देवाच्या कुशे विरोध तातूंय आमच्या त्या सुखी मारपात फातकां जातात तशें म्हणून सांग त्या विशयांत हांवें एक दाखलो तो नीज दाखलो ती एक मुस्लिम धर्माच्या एका कुटुंबात जाल्ले ते आमी खाल उलयले एक भुरगें एक माणक्याचे रूप आसले तोंड एक सोडल्या तोंडात थंय मनीस दिसता पण बाकीचे पुरो पडलेल्या माणक्या भाशेन तें तांचे ते कशें जाल्ले कशें कित्या खातीर जालें म्हणून त्या आवयच्या ते भुरग्याच्या आवयन त्या भुरग्याच्या आवयन तिज्यात मारीपात जाल्ली त्या सूख तिका उगडापेन जावन उडासा घेवन ते रडो रडो सांगले विशयी काल आमी ते एक आमी समजून खाण गेले तुम्ही विचारले तुमकां कळटे नातले विचारले म्हणटा ते वय वय हांवें ताज्या कडेन उलयलो विचारले काल विशय म्हणून तशें ताणें सांगले आमचें पुरो अशें संभाशण सरल्यान ताणें आमकां जापी दिली तशें म्हण कळ्ळें ओके आतां चल्या नमण्याचे वेगळे वेगळे जायते पुरो आसात ते जायते संगतीचेर आमी सुखी आदरता जायते संगतीचेर आमी ते सुखी मारे भात कांय करता ते आमकां आमच्या आत्मे जिविता खातीर अडखळे जावंक पावतात आतां ते पुरो संगती आमी नियाळ कर न्हू ते पुरो विशीं आमी जाण जावं न्हू त्या पुरो संगतीवेर कितें पुरो सुखी मारे भात कांय आयले आनी ते उडासा काडून आमी ह्या जाका कडेन वचून जेजूच्या जाग्यार ह्या जाग बसलो आसता थंय वचून ताज्या कडेन सुटावे कुमसार जायचे आनी आमकां सुटका जोडून काणायचे आतां तशें हे मिसाच्या बलिदानाक संबंद जाल्ले विशय हे आमी काल हाज्या फुडल्या हातूंत एपिसोडांत आमी उलयल्या आतां त्या नंतर आमी आतां मिसाच्या बलिदानाक मेतर जाता थंयसर मिसाचे बलिदान चलोवन आसता आसतना एक संदर्भ असो येता मिसाचो सेंटर पार्ट आनी बारीक इम्पॉर्टंट बारीक गरजेचो तो जर पार्ट ना जाल्यार मीस ना म्हणल्यार उंडो वायन ते जेजूचे पवित्र जेजूचे पवित्र कूड आनी रगत जावन परिवर्तन करखण घेता यजाक आनी ते उंड्याच्या रुपान कुंभकार असो आमकां आमचें आत्मीक खाण जावन आमचे आत्मीक पिवन जावन आमकां ह्या जगात मारेपात आमकां तें मेळटा आनी तस्स जावन आसा बापाचो पवित्र शब्द आनी पवित्र रत्न आनी ती जेजूची कुड्यान रगत जावन उंड्याच्या रुपान कुमारस आमकां मेळटा ते म्हणी जर तो उंडो आनी वायन म्हणी ना तर मिसाचे बलिदानाक अर्थ नातले बरें जाता वय मेन तो सेंटर पार्ट आसा जो उंडो आनी वायन जेजूचे कूड आनी रगत आमच्या जिविताचे खाणान पिवप तेंच आमकां बारी अती मुख्य जावन आसा मिसाच्या बलिदान ताज्या पयल्यांचे विशी तयारेचेर आसा आनी तो ते जर ते करेक्ट ते उंडो वायनाचो जो पार्ट आसा तो आमकां जिवीत जावन आसा आनी ताज्या उपरांतल्यान जावन आसा देवाक अर्घान दिवन जावन मागीर एंड मीस तशें तशें तीन पार्ट एंडींग हय तयाराय जिविताचो पार्ट आनी अर्घा देवा बापा हो पुरो अवकाश करून आमकां जिविताचो आसरो आनी अवकाश खाण पिवण आत्मीक खाण पिवण दिल्या देवा बापाक अर्घा अर्घान दिवन मागीर एंड करचें तशें एक म्हज्या म्हज्या समजणे वयर हुंदो न्हू ह्या मिसा तीन पार्ट म्हण सारकें म्हणणें सांगूंक जायना हांव कांय ह्या जग न्ही जाल्यार हांव कितें मिसाच्या बलिदानांत म्हजे मेतेर पूण आसो न्हू लोकां सांगता कितें हांवें समजून काण गेलें तेन्ना हांवें सांगचें एक मीस म्हळ्यार वय एक मिसाचें बलिदान पूण हातूं जर तर डिवायड केल्यार तीन पार्ट म्हजे इतल्याक म्हज्या समजणे वयर हुंदो पूण हातूं आनी कितें आसूंक पुरो तें ह्या जगा लागीं वचून आमी उलयल्यार विचारल्यार डिस्कस केल्यार ते करेक्ट सांगतात आमकां ते करेक्ट सांगतात ओके तर ते तीन पार्ट ते जो आसात तांतलो सेंटर पार्ट जो दुसरो पार्ट जो सेंटर पार्ट तो अती गरजेचो आनी त्या खातीरच ते मिसाचे बलिदान ओके आतां
आमी अशें कुमसारा मारिफात नितळ जावन न्हू सुटका जावन न्हू फ्री जालें म्हणटात पवित्रपण आमी जोडलें म्हणटात आमी मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता त्या सवें मागीर आमकां एक अवकाश मेळटा जेजू बापाचो पवित्र शब्द आनी पवित्रत्म जेजूची कूड आनी रगत जावन उंड्याच्या रुपान कुमगारा सवें आमच्या आत्मीक जिविताचें खाण आनी पिवान शेवच्या तसलो तो अवकाश आनी तेच जावन आसा जेजूची कूड आनी ते रगत आनी जेजू ही सांगता त्या विशयांत त्या सांगता व्हरून दोन तो बारीक क्लियर सांगता हांव जिवितासो उंडो हांव सर्गांत हांव देवन आयलो जिवो उंडो अशें म्हूण सांगता तो जुआव सो तातूंत 48 आनी जुआव सो 51 तो सांगता आनी तशेंच सांगता 53 John 6:53 सांगता देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना तें खंय मेळटा आमकां मिसाचें बलिदानान मेळटा तो सेंटर पार्ट हांवें सांगलो तशेंच म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सश्नसो जीव आसा आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवांत उठयतलो तें आमकां खंय मेळटा मिसाचें बलिदानान मेळचें आनीक तें अर्थपरीत तरान जाणा असो न्हू तें जर तर आमी केलें आनी पियेलें जेजूची कूड आनी रगत उंड्या वयनाच्या रुपान तें केलें आनी पियेलें तेंच जावन आसा जेजूची कूड आनी रगत बापाचो शब्द आनी पवित्रत्म तें केलें म्हणटात शेवलें म्हणटात आमच्या थंय जीव आसा आनी आमच्या थंय सश्णाचो जीव आसा म्हणटाना एक निमाण्या दिसा जेजून आमकां पुनर्जीवनपणा उठोवनशें भाग आमी जोडटा ते जर तर तें अर्थपरितरान जाणा असो न्हू आमी जर तर तें सेविना जाल्यार आमी तें भाग होकडावन घेता देवाचे उतरा प्रमाणे आमी होकडावन घेता देवाचे उतर तें देवाचे उतर ओके ताजे उपरांत 55 ओळ सांगता John 6 कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन म्हणटा तो खरें खाण म्हणलें आमकां थंयसर मेळचें खरें पिवन म्हणटा जेजू तर ताजे रगत खरें पिवन म्हणटा तें आमकां मेळचें मिसाचें बलिदान उंड आनी वायन बापाचो शब्द आनी पवित्रात्मा जेजूची कूड आनी रगत जावन परिवर्तन जावन उंड आनी वायनाच्या रुपार कुमगारा मारिपात आमकां तें दोनूय मेळटा जेजूची कूड आनी रगत दोनूय मेळटा आमच्या आत्मीय जिविताचें खरें खाण तें जेजूची कूड आमच्या आत्मीय जिविताचें खरें पिवन तें जेजूचें रगत ओके तें आमकां थंय न मेळटा तें मिसाच्या बलिदानांत मेळचें आमकां वय तर तशें म्हूण सांगून जो कोण 56 जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता तर हें जो कोण खाता म्हळ्यार जो कोण बी खाता ताका खंय ना मेळटा मिसाच्या बलिदानाक वचून आमी वसाचे थंय मिसाच्या बलिदानाक आमच्या घरा मेळटा कोणाक त्या आमची प्राय उतार प्रायज जे आमकां न्हिदल्या कडेन उठोवंक जावं नजो बसल्या कडेन तावन उठोवन सलोंक जावं नजो त्या संदर्भार याजाक येता घरान दिता पूण तो टायम तो वेगळो टायम पूण ताज्या त्या पर्यंत आपले जेन्ना मसर आमकां सलोंक जाता भलायकेन बरी आसा इवन पिडेस जाल्यार येतात वेतात चलतात तसल्यांक आमकां ही गरजेक आमी वसाचे मिसाचे बलिदानाक वसाचे घरा मिसाचे बलिदान घरा आयल्या कडेन कुमघार हाडटा वय पूण त्या ताका संबंद जाल्या मागण्या आनी पुरो सांगून आमकां कुमघार दिता वय तें जावंक पुरो म्हाका गुंतून तें समांक कशें म्हणून त्या वयर त्या संगती वयर म्हजे खेदाळे मेत्रपण जावना हांव कित्याक फरगावन असो मनीस पूण ताका संबंद जाल्ल्या संगती व्हरून न्हू याजाक मागणें भक्तीपण पुरो सांगता आनीक त्या प्रमाणे कुमसारी करता आसतालो आनी ताका सुटका कुमसार मारपात ताका सुटका जावन तो जिविताचें खाण जिविताचें पिवण कुमघारा मारपात ताका दिता आसतालो घरान पूण मिसाचें बलिदान थंय मेळना थंय मेळना म्हजें चिंतप तशें मागीर गुंतना तें एकटी आमी त्या संगतीवेर मेथेर जाल्यार आमकां कळटा घालें ओके तशें म्हूण सांगू न्हू जशें जिवन बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव ही जियेतां तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो जर तर ताका खावं न्हू ताजे वरवीं आमी जियेत जाल्यार आमी मिसाचें बलिदान वसाचें आनी ताका आमी खायचे म्हळ्यार कालें ताजी कूड जो कोण म्हाका खाता
प्रत्येक अवस्था जसे जीवांत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरूनच हांव ही जियेतां. ओके ओके तशें जो कोण म्हाका खाता अरे तें सेम उतर आसा तुवें अशें जाल्यार 57 विवळ तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. ओके पेज नंबर 1914 वय जॉन जॉन चॅप्टर 6 वर्स नंबर 57 ओके 57 वय जॉन नंबर जॉन चॅप्टर 6 जॉन वय तिसल्यान तिसली पेज 57 वय थंय सांग न्ही 57 हांगा वशेद न्ही वय वास तशें जिवंत बापान म्हाका दडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. तोय म्हजे वरवीं जियेतलो तरी तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो म्हूण सांगला. तशें आमी जर तर जेजूक खायचे जाल्यार जेजूची कूड आमी खायचे जाल्यार कुंभकारा मारिफात बापाचो शब्द आनी पवित्रत्म जेजूची कूड आनी पवित्र मलिराक जावन उंड्याच्या रुपान कुंभकारा मारिफात जेजूबूत आमी खायचे जाल्यार आमी मिसाच्या बलिदानाक वसायचे म्हणटले जायचे म्हणटले जायचे बाकी धर जायचे थंय मात्र आमकां मेळटा. आतां तशें म्हणटना थंयसर त्या उंड्या आनी वायना मारिफात त्या कुंभकारा मारिफात कुंभकारा सोय आमी ताका शेवता आसतना जेजूक आमी शेवता आसतना खालें जाता जेजू बापा तो आयिल्लो. ओके पवित्रत्म्या मारिफाती आयिल्लो. ओके आनी बापाची सकत ओके जावन असो न्हू गब्रियल वडव्यान दिल्लो संदेश. ओके बापाचे बापाचो शब्द सायबीण मेळ दिवन जेजू जल्मान आयिल्लो. देव बाप तो बाप जावन आसा. ओके देव पुत्र जेजू जावन आसा आनी आनी वय बापाची सकत पवित्रत्म पवित्रत्मे सकत तो पवित्रत्म जावन आसा. आनी तशें तो जेजू ह्या उंड्याच्या रुपान कुंभकारा सोवे जेन्ना आमचे थंय येता मिसाच्या बलिदानार जावं दी ह्या हेज्याक पिडेस्तांक घरा कुंभकारान दिवं दी खंयच्याय त्या संदर्भाक त्या संदर्भार कालें जाता त्याच उंड्याच्या रुपान त्याच कुंभकारा थंय देव बापी आसा देव पुत्री आसा जेजूय आसा आनी पवित्रत्मय आसा ते एक जण एक देव एका देवाते ते एक जण त्री एक देव ते तो देव बाप देव पूत देव स्पिरिट सांग त्या उंड्याच्या रुपान कुंभकारा सवय तो आमच्या थंय येता तांतू तो आसा तो जेन्ना आसा आनी तो आमच्या थंय येता त्या संदर्भार तो देव बाप आमचे कुटुंबा जिवीत ताजो पवित्र आसरो तो कर्मान घेता आनी आमच्या थंय तो आमच्या कुटुंबांत तो जियेता वस्ती करता जियेता तस्सो जेजू येता आनी आमच्या काळजान तो वस्ती करता आमचे काळीज ताजे सदांचे शाश्वत पवित्र बिडा तो कणखण घेता आनी तस्सो पवित्रत्म आमच्या थंय उंड्याच्या रुपान येता कुंभकारा सोवे कुंभकारा मारिफात आनी आमच्या कुडींत तो वस्ती करता आनी आमची कूड ताजे सदांचे शाश्वत पवित्र टेंपल तो कणखण घेता. घर वा बिडार एक पवित्र टेंपल एक बिडार आनी एक आसरो आसरो बापाचो आसरो जेजूचे बिडार आनी पवित्रात्म्याचे टेंपल टेंपल अशें कर्ण काण गेल्लो तो बाप आमकां सांगता आकाश म्हजे शिवसण पृथ्वी म्हजे पायसण आनी म्हज्या खातीर तुवें एक घर कर दिजे कसलें घर कर तुवें म्हाका दिवं येत गी म्हणून सवाल करता ते जाल्यार आमी देवा बापाक जाप कशी दिवं येत देवा बापाक जाप अशीच दिवं येत आरे देवा बापा आरे आमच्या बापा तुज्या पुत्र म्हणजे जो क्रिस्त मारिफात तुवें म्हाका एक आत्मीक कार्यां जावन मिसाचें बलिदान तुवें कर्ण दिलाय आनी त्या मिसाच्या बलिदानांत एक तुजो शब्द आनी पवित्रत्म तुज्या पुत्रा समजे जो क्रिस्ताची पवित्र कूड आनी पवित्र मलीक रगत जावन उंड्याच्या रुपान उंड्याच्या आनी वायनाच्या रुपान कुंभकारा सोवें कुंभकारा मारिफात म्हजे जिवीत म्हज्या जिवीताचे खाण जावन आनी म्हज्या जिवीताचे पिवन जावन हांवें शेवच्याक
तू हे माका तुझ्या पुत्रा समजे जो क्रिस्त मारिफात पवित्रात्म्या सवें पुरो अवकाश करून दिलाय. ओके. आणि हांव तो हांव त्या अवकाशाचो पुरो हांव फायदो जोडच्याक मिसाच्या बलिदानाक हांव येतां. मेतेर जाता वांटेली जाता वांटेली घेता. आणि त्या संदर्भात बापा त्या उंड्याच्या रूपान कुंभकारा सवें तू म्हज्या थंय येताय म्हज्या जिवितांत तूं वस्ती करताय म्हजो जीव म्हजे जिवीत तुजो पवित्र आसरो तुवें कर खाण घेताय. आनी एंत वत्त एक आसरो हांवें तुका कर दिवेत कर दिवेत. ओके. ताज्या सवालाक आमची जाप जाप आमच्या मोगळा सोडून दरा स्वामी जो क्रिस्त तूं म्हणटाय की कसलें पिडार हांवें तुका कर दिवेत गे म्हणून उंड्याच्या रुपान कुंभकारा सवें तूं म्हज्या थंय येताय मिसाच्या बलिदानाच्या वेळार संदर्भी आनी तूं म्हज्या काळजांत येवन रावताय म्हजे काळीज तुजें सदांचे शाश्वत पवित्र पिडार तुवें तूं करून खाण घेताय आनी तुवें करून खाण गेलाय तेंच पिडार हांवें तुका म्हजे काळीज तुका हांवें तुजें पिडार करून हांवें तुका दिवयेत. ओके. संवसार हांवें तुका म्हजे पिडार करून दिवं ह्या संवसारांत म्हळ्यार हांव सोड न्हू म्हज्या भायर संवसारांत ह्या भुंयत खंयसरी हांवें तुका कांय करून दिवंक साधना साधना. ओके. म्हजेंत काळीज हांवें तुका शाश्वत पिडार करून दिवयेत. आनी पवित्रत्म जेन्ना विचारता तुवें कसलें तेंप म्हाका करून दिवयेत तो देव बाप देव पुत्र देव स्पिरीत सांत ते जावन एक देव म्हणटना आमी उल्लेख करचे तेगाय की जावन आसा ते एकच संबंदी बरीत हे विशय जावन आसा हे उतर जावन आसा आनी ताकाय सांगयात आमी पवित्रात्म्याक हे पवित्रात्म्या तुवें सांगलाय आकाश म्हजे शिवसाण पृथ्वी म्हजे पायसाण खंयसर तुवें म्हाका एक बरें पवित्र टेंपल करून दिवयेत गे म्हणून जेन्ना मिसाच्या बलिदानाचेर उंड्याच्या रुपान कुंभकार सवें तूं म्हज्या थंय येताय जिवितांचें पिवान जावन आनी त्या संदर्भात तूं येवन म्हज्या कुडींत तूं प्रवेश जाताय म्हज्या कुडींत तूं वस्ती करताय आनी म्हजें पवित्र म्हजी कूड तुजें सदांचें शाश्वत पवित्र टेंपल तूं करखण घेताय आनी म्हजी कूड हांवें तुका पवित्र टेंपल जावन कर मात्र हांवें दिवेत शिवाय म्हज्या कुडीच्या भायर हांवें तुज्या खातीर कांय करूंक जायना साध्य ना केल्यार कांय ताका अर्थ ना अर्थ ना. आनी तुका जाय पवित्रात्म्या म्हजी कूड तुका पवित्र टेंपल जावन जाय जेजो तुका जाय म्हजे काळीज तुका पवित्र पिडार कर हांवें दिवचें तुका जाय आमच्या मोगळा बापा आमचे कुटुंब जिवीत तुका एक पवित्र आसरो हांवें तुका करून दिवचें तुका तें जाय आनी त्या रितीन हांवें तुका एक आसरो करून दिवयेत त्या रितीन हांवें तुका एक बिडार करून दिवयेत त्या रितीन हांवें तुका एक पवित्र टेंपल करून दिवयेत ह्या सवालाक म्हळ्यार देवा बापाच्या सवालाक ही आमची जाप आमी ताका दिवयेत. सुरेश पुर अशें म्हणटा सुरेश पुर म्हणटना देव बाप देव पुत्र देव स्पिरीत सांत ते एक जाण आतां एक देव त्री एक देव एक देव अशें म्हणटा आकाश म्हजे शिवसण आकाश म्हजे शिवसण पृथ्वी म्हजे पायसण म्हजे बसो तूं म्हजे बसो तूं ताणें सांगून आमचे बसत म्हणून कितें म्हणलें ते एक जाण ते एक देव एका वय एका देवा थंय ते एक जाण आनी ते त्री एक देव त्री एक देव तो एकलोच देव म्हजे बसो तूं कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत गी म्हणून ताणें विचारलां क्वेश्चन मार्क आसा थंय म्हज्या विशयी असो जागो कसलो जायत थंय क्वेश्चन मार्क आसा वय गे तशें म्हणटा आसतना ह्या सवालाक ह्या ताज्या सवालाक आमी ह्या रितीन मात्र जाप दिवंक साद आसा आनी जाप दिल्ले करीत आमी त्या रितीन मात्र सोलोन व्हरियेत सोलोन व्हरोंक साद बी आसा आनी तशें आमी अर्थपरीत तरान सोलोन येल्यार मात्र आमी समाज सारके रितीन आमचें जिवीत आमचें काळीज आनी आमची कूड सारकें एक बापाचो आसरो जेजूचें बिडार आनी पवित्रात्म्याचें टेंपल कर्ण तयार करून आमी ताका दवरियेत आनी दिवयेत दिवयेत आनी त्या संदर्भार काल जाता गी म्हळ्यार प्रकाश बाब विशेश तांतू एक काल आसा गी म्हळ्यार आकाश म्हजे शिवसण आकाश कितलें व्हडलें आसा आमकां दिसोंगी दिसना मुखार खंय हा दिसताय फाटल्यान कितल्यांक खंय कितलें पयस आसा तें दिसताय कितलें विस्तारण दिसताय उज्या कुशीक कितलें विस्तारण आसा दिसताय दाव्या कुशीक दिसताय तितलें व्हडलें दोळ्यांक दिसनातलें ज्यो तितलें व्हडलें आकाश तूं म्हणटा म्हजे पांय म्हजे शिवसण
सिंहासन म्हणून थंयसर बसो जागो ताजो बिलकूल जागो ना ताणें सांगचे प्रमाणे म्हळ्यार कसो म्हणजे सिंहासन म्हळ्यार उपरांत थंय जागो घ्या आनी तसो आमचो रचना देव बाप म्हणटा पृथ्वी म्हजे पायसान पृथ्वी आमकां दिसताय ना एका पंथाक दायव्या सायडीक दिसताय मुखार दिसताय फाटल्यान दिसताय ना दिसना आनी तितली व्हडली पृथ्वी आमच्या दिश्टी मुखार आमकां दिसनातली तो म्हणटा ताजे पायसान आनी पांय दवरले म्हणटात थंय जागोच ना तर त्या देखून ताणें विचारचें आमकां म्हज्या खातीर एक कसलें बिडार कर्ण दिव येत आनी म्हज्या विशेवाचो जागो कसलो जायत की म्हणून तो आमकां सवाल करता त्या सवालाक जाप जावन आमी आतां उलयल्या आनी आमी समजून निकाण गेले कसलें कसलो आसरो कसलें बिडार आनी कसलें तेंबल घे म्हणून आनी तो आसरो आनी तें बिडार आनी तें तेंपल तितलो व्हडलो देवूस आकाश ताजे शिवासन तो इतलो व्हडलो इतलें व्हडलें ताजे बस इतलो व्हडलो ताजो बस जागो पृथ्वी ताजे पायासान म्हणटा इतलो व्हडलो जागो ताजो उबो रावचो जागो कितलो व्हडलो देव तूं चिंत कितलो व्हडलो देव तितलो व्हडलो देव हांवें तुवें आमकां आयकून जे विक्षकान देवाच्या फर्जेन सगळ्या संवसारान भरल्या देवाच्या फर्जेन जर तर सुखी वळखून दूख सुखी वळखून पातकान सवडास काडन आनी नियाळ करन दूख धरन रोडोन म्हळ्यार अंतस्करणांत जावन रोडोन जर तर सुटावे कुमसार जावन पातकांत जावन सुटका जोडून आपणान घेवन नितळ जावन पवित्र जावन जर तर आमी मिसाच्या बलिदानाक वचून जर तर जिवितासो म्हूण आमी सेव केतो तितलो व्हडलो देव इतलोसो ल्हान एक उंड्याच्या रुपान तो म्हज्या थंय येता तुज्या थंय येता आमकां आयकून विक्षाका थंय येता आनी देवाच्या सगळ्या पर्जेचेर येता देवाच्या सगळ्या पर्जे थंय येता तर चिंत तो कसो देव चिंतूक सादा गी चिंतल्यार आमकां जाप मेळटा गी कसो देव तो कितलो व्हडलो देव आमच्या खातीर म्हज्या खातीर तुज्या खातीर आनी विक्षाकां खातीर आनी देवाच्या फर्जे खातीर आमी जर तर आमच्यो सुखी सुखी आनी पातकां उडासा काडली दूख धरली सुटावे कुमसार जाले हांव नितळ जाले हांव सुटका जडली पवित्र जाले हांव मिसाच्या बलिदानाक मेतेर जाले हांव आनी त्या वेळार तो एक इतलो आमचो मोग करता गे आनी इतलो एक एक तो आमकां सांगात दिता गे इतले पुरो आमच्या थंय आमचें बरेंपण तो अपेक्षीत आनी इतल्या वरत्या रत्तारान तो आमकां सांगात दिता गे तो तितलो व्हडलो देव येदोसो ल्हान उण्याच्या रुपान आमी एक कांय न्ही म्हणलें तें आमी आमच्या थंय येवचें तरी कितले एक देव तितले वरत्या देवा थंय कळलें खालतेपण आनी कलते कितले एक बळेपण आनी कसली मोवळाय आनी कसली मोगळाय आनी कसलें ताजें एक पळय ताजें भगणां पळय आमच्या थंय येवचें आनी आमच्या थंय वस्ती करचें आमच्या थंय येवचें आमच्या थंय ताणें रास चलोवचें आमच्या थंय येवचें आनी आमकां ताणें सांबाळून सुरक्षीत तरान चलोवचें आनी आमचें आमच्या खातीर सृश्णाचें जिवीत ताणें आमकां प्राप्त करचें आनी तें जिवीत आमचें जावन करून ताणें आमकां दिवचें पळय हें आमी चिंतल्यार नियाळ केल्यार नीज जावन पळोवंक गेल्यार आमी चिंतता आमची आमच्या दिश्टी मुखार दिश्टी आवय बापूय आजो आजी कुटुंबाची शेजारा याजाक धर्मणी ते म्हणून सांगो न्हू बिप साहेब पाप साहेब कितें पुरो आमी चिंतता कोलो पुरो मान सन्मान करतो आनी रेस्पेक्ट करतो अशें पुरो आमचें अशें बरें वर्तन जावन आसा पूण इतलो व्हडलो देव बाब तांच्या मरिफातच आमच्या थंय येवचें पळय आमी ताज्या खातीर एटलिस्ट आमच्या चिंतपा बगणा स्वामी बी व्हडलें कांय सरबार कांय सत्कार कांय नाका पूण आमी काली आमचे सुखी वळखून पातकां जाणा जावन पातकां पुरो आमी एकठांय करून लिस्ट करून सुटावे कुमसार जावन सुटका जोडून आमी नितळ जावन पवित्रपण आपणावन आमी काली ताका एक स्विकार केल्यार जालें ताका येवकार दिला जालो तो आमचे थंय येता आनी थंयसर एक खंयचीय कांय बायलान दिसता ती सरबाराय आडंबरां कांय ना पूण आमचें हें आमचें आमी सुटका जोड चिंता आपले नितळ जावन चिंता आपले पवित्रपणांत आमी आमचें जिवीत सांबाळचें ना
तेंत एक ताज्या खातीर हाडा मरा तेंत व्हडली तयार आय तेंत व्हडली सरबराय ताज्या खातीर त्या देखून तो तितलो व्हडलो देव तो इतलो ल्हान जावन तो आमच्या थंय येता आ त्या देखून तुवें जे विचारलें जो सवाल ताका तुका जाप जाय आसली म्हज्या जाणवेन तो हांवें जोडली जाप अळे अशी जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया